A long-awaited road widening work between Wheeling and Khazan has begun, with the demarcation process now officially underway. Local MLA Govind Gowde, along with the government officials, conducted on-site inspection and assured that the road is being built with a long-term vision. Here's a report from the ground. Work on the Wheeling to Khazan Road widening project has picked up momentum, with the initial demarcation process now in progress. MLA Govind Gowde visited the site along with key government officials to review the execution on the ground. Addressing the media, Gowde emphasized that the road is being developed with a vision for the next 60 years. He stated that all planning has been done to avoid repeated digging in the future. To support this, provisions for underground cabling and utility infrastructure are being integrated right from the start, ensuring that the road won't need to be dug up again. Locals have welcomed the project, which is expected to improve connectivity, reduce congestion, and ensure smoother travel in the region. MLA Gowde assured that work will be carried out with minimal disruption to the public and that quality will not be compromised. Wheeling Sakov to खाजन जी बॉर्डर जी आसा गावणे बॉर्डर त्या बॉर्डरी पर्यंत म्हजे इंजिनियर म्हजे जी म्हजे सगळे PWDचे स्टाफ हांच्यांनी एक इन्स्पेक्शन केल्लें आसात वायडनींग ऑफ रोड. कारण हो रस्तो जो आसा आनी ह्या रस्त्याचेर म्हाका दिसता आमचे गावणे मडकय हे सगळे काही गोष्टी कनेक्टिविटी आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आज जितली आमची जी PWDची जी जमीन जी आसा ती आमी डिमार्केट करपाचें पडलेलें आसा. ताका डिमार्केशन तेजी बाउंड्री सेटअप करपाक ठरलेले आसात. ज्यांचे आमकां थोडेशें वायडनींग करचें पडटा, ज्या ओनर्सां कडेन आमकां उलयचें पडटलें, त्या ओनर्सां कडेन बरेचशे ओनर्सांक आमी कन्विन्स केल्ले आसात. तांचे कडेन आमी हें ऑलरेडी मांडलेलें आसात. म्हज्या मतदारसंघांतलो वायडनिंगाचो हो एक रस्तो आनी एक उरिल्लो आशिल्लो. कारण कशें फाल्यां सकाळीं खंयचो रस्तो ब्लॉक जालो जाल्यार खंयचीच व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक जी आसा ती बंद जावपाक जायना किंवा बाकीच्या रस्त्याचेर लोड येवपाक जायना. हें आमचें जें विजन जें आसा तें नेक्स्ट 50-60 इयर्साचें विजन आसा, जेणे करून बाकीचे सगळे अदर युटिलिटीज आसात. फॉर एग्जाम्पल आमचो इलेक्ट्रिकल केबल आसतलो, फॉर एग्जाम्पल आमची वॉटर पायपलायन आसतली. ही वॉटर पायपलायन किंवा इलेक्ट्रिकल केबल इन्स्टॉल करपा खातीर किंवा आमचो टेलिफोन केबल इन्स्टॉल करपा खातीर परत बीन रस्तो बिस्तो कांयच खणपाचें ना. अशे तरेचे ह्या रस्त्याचेर आमी प्लॅनिंग करपाचें ठरयलेलें आसा.